सर्वेश्वरा जिव्या देवा आत्म्यान आनी स्वतान बुजूंक तुका हे वेळार तुजे मुखार आमी आसूं सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळी सुक्तीन तुका आमी जिवे देवाक बुजता थोडोस वेळ तुजे काळजाची दार उक्ते कर तुझ्या जिवे देवाक पुनर्जीवन जाल्ले जेजू बुजूंक तयार जा मोशा देवा मोशा दुनिया हांव तुका नमस्कार करता हांव तुझ्या पांयासोशी सासंगी पडटा सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान तुका मोशा जिवे देवाक हांव नमस्कार करता तूं म्हजो देव म्हूण मानून घेता कश्टांतल्यान मरणांतल्यान तूं पुनर्जीवन जाला म्हूण हांव सोत मानता तूं म्हजो देव तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो राय जेजू तूंच म्हाका जाय म्हज्या एकसुरपणान म्हज्या काळोखी जिवितान म्हज्या अस्कोतायांनी म्हज्या प्रश्नांनी म्हज्या दुखान म्हज्या वावरान म्हज्या शिकपान म्हज्या सर आडकुळींनी जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूंच म्हाका जाय जेजू तूंच म्हजो राय हालेलुया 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 Jesus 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 Tus mozora Jesus tus magasa
Jesu, tus mosora. Jesus, tus makasa. Jesus, awig gusto manis, awig sanlola manis, awig jivitan hallola manis. तुझे विणे रीति चिणे. Without you, I can be nothing. With you, I can do all things. Jesus, tus makasa. Jesus, tus mosarai. Jesus, tus makasa. चारुई वाटानी संसार मका गिरासून सुटता. संसार मका हालूंक सुटता. संसार मका हारूंक सुटता. संसार मका गिळूंक सुटता. संसार गुळीची गुळीक म्हजी निराशेपण पातकाचो भार एकसूरपण घेऊन येता. जेसू, तूच म्हाका जाय. जेसू, तूच म्हजो देव. Hallelujah, Jesus, tus mosore. Jesus, tus mosore. Arga tuka. Tuka Suti tuka Arga tuka Suti tuka. दुनिया तू म्हजी खातीर मेलोय आनी म्हाका सुटका दिली. एका पातक्याक पातकाची फारीकपण म्हळ्यार मरण. द वेज ऑफ सीन इज डेथ. पातकाची फारीकपण म्हळ्यार मरण. तें म्हाका फावसलें. तें म्हजें फर्मण. तो म्हजो इनाम तुवें तुजेर घेतलो. म्हाका सुटका दिली.
म्हाका सुटका दिवची खातीर तूं कुर्सार मेलो देखून शिशू हांव तुका हार घालता आनी तुका बुजता आसतना ते वेळार तें सोत म्हणून मानून घेता तूं वाट सोत तुजे विणे हांव बाबाची वचून शेकवाना Aleluia, Jesus, tus mojes Jesus, tus mojiva. Argatuka, Aleluia, Sutituka. The whole humanity. Your blood is the medicine, the purification to whole world. ताच्या घायनी ताच्या रक्तान आमी बरी जाली ह्या वेळार मानसीक पिडा भोगतल्या कुडीचे पिडेन कुश्टवतल्या भावनाच्या दुयेंसान काला पडलेल्या तूं एकूच वय कोरोनाची पिडा तुझे रोगतान आख्खो संवसार तुवें विकतो घेतला दुनिया पिडेन कुश्टवतल्यांक तुजी भायर आनीक वखद ना यू आर आवर शिल्ड You are a fortress. You are God. तुझ्या हातान या भाव भयणाची जिवीत समर्पिता आनी तुका जिवे देवाक Aleluia, Jesus, tus mozoi, Jesus, tus mozina, argatuka, Aleluia, sutituka. Hallelujah.
Spirit, send your Spirit and renew the face of the world. Darts of Pavitra Atma, darts of Pavitra Atma nakke samsarje. रूप नवे कोर दुनिया एवड़ा राखे मुनिष्कुल नवे कोर दुनिया हाल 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 wherever there is a darkness let your love let your power wherever there is evil power where is the sadness your joy O Lord hai kaha kehre kehle haal hakar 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 haal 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 hallelujah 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 aar gaya tuka hallelujah stuti tuka hallelujah aar gaya tuka hallelujah stuti tuka Jesus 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 hallelujah Jesus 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 Argaduka hallelujah Stuti tuka hallelujah Argaduka hallelujah Stuti tuka Sasani porta dunia tu kan namaz porta dunia hallelujah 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 my God you are my Lord you are my master you are my fortress you are my healer you are my protector you are my everything you are my shepherd I trust in you I believe in you I believe in you Jesus Shirla, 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 Hara, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, thank you, Jesus, we worship you, Lord, hallelujah, thank you, Lord, praise God, hallelujah. थोड़े से होगी इस रवैया देवा काम चलेगी गुलों की हुई इतलो वेल ढबाक बुजुन देवाक वाकणून आम्ही देवा लगी उलयतले
हे वेळार देवाक आमचे लागीं उलोवंक दिवया. John chapter 3, verse 3. Jesus said, unless one is born again, he cannot enter the kingdom of God. जुवांची वर्तमान तिसरा एपिसोड वळी 3 अशें म्हणटा, नव्यान तूं जल्मले बरोबर तुज्यान सर्गीच्या राजान भितर सरूंक जायना. You have to born again. जेजून निकोदेमा एका अशें कित्याक सांगलें? कितें कारण आसलें काय? जेजू अशें सांगून कितें सांगूंक सोदता निकोदेम ह्या धर्मशास्त्राक, ह्या जाणाराक? कित्याक फारिसेव अशें चिंतताले, आमी स्वर्गा खातीर जल्मल्यात. We are born for heaven, and heaven is our birthright. कित्याक तांचें चिंतप अशें आसलें, जे मनीस प्रॉमिस लँड देवान बासयल्ल्या गांवांत जल्मल्यात, देखून तांकां सर्गीचो अधिकार आसा. तांचें जुदेवांचें रगत, जुदेवांच्या कुटुंबांनी ते जल्मल्यात. तांचे आवय बापूय जुदेव, देखून हे रगताक लागून ते चिंतताले आमी सर्गीचे दायजी. Heaven is their birthright because of the born in Jewish family. Those who are not born in promised land, they are the firewood. ती सगळी यमकोणाची जळो, पूण आमी सर्गीचे दायची अशें चिंतप. हे मनीस दुसऱ्यांक लेखी नासले. कित्याक लेखी नासले? कित्याक ते गर्वान फुल्लले. देवाक आनी गर्वाक पडना, आनी गर्वान तांकां बंद, सर्गीची दारां बंद करून दवरलेली. आनीक तूं सर्गार वचूंक सोदताय जाल्यार तुवें नव्यान जल्मूंक जाय.
You have to born again. तू स्वर्गार वचूंक सोदताय जाल्यार तुवें जल्मूंक जाय नव्यान. हेंच तें जेजू हे निकोदेमाक सांगलें. पूण ताणें म्हणलें एक म्हातारो जाल्लो मनीस परतून कसो आवयचे कुसव्यान जल्मूंक शकता. How he can born again? जल्मूंक जाय उदकान आनी आत्म्यान. कितें काय तें उदकान आनी आत्म्यान म्हणल्यार जल्मप कितें. जेजू क्रिस्ताची भावार्थ दवरतात आनी पवित्र स्नान घेतात, उदकान जल्मतात. तशेंच आत्म्यान जल्मप म्हणल्यार तिरावणेच्या संस्कारा वरवीं पूर्णपणे पवित्र आत्म्याची भोवती घेवन येतात ती. आमी जाणें बातीन घेतला, जाणें देवाची उतर मानून घेतला, आपल्या आडकोळीन देखून ती देवाचो पाटलाव करूंक सोदतात. ते नव्यान जल्मून सर्गीचे दाजी जावंक पावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हीच खबर पयलो पाप साहेब बागून पेद्रू पयल्या क्रिस्तावांक बरोवन सांगता. First Peter chapter 1 verse 23. बागून पेद्रूची पयली चीट पयलो आवेसूर वोळी 23. You have born again. तुम्ही नव्यान जल्मल्यात. बातिजमा वरवीं तुम्ही नव्यान जल्मल्यात आनी तुमकां सोडून आसा. Matthew chapter 11 verse 20, Matthew chapter 28 verse 19 and 20. आख्या संवसाराक वसात आनी शुभमान परगट करात. जी कोण स्वत मानीत तांकां पवित्र स्नान दियात. बाबाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांव. ती सोडवण सुट्टली, सोडवण सुट्टली. ह्या देणें देवान आमच्यान घाल्लें आसा. हे बी आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या आत्म्यान, आमच्या जिवितान रोयिल्लें आसा. ते देवाच्या उतरावरी शिकूंक वावर. इट इज इनपेरिशेबल सीड, लिविंग वर्ड ऑफ गॉड. देवाचे उतरा परमणची आनी तूं नव्यान जल्मूंक पावतलो. जेजू तुजे जिवितान आपणाय. Jesus said, born, born again. Jesus said, born, born again. Jesus said, born, born again. Born again. Jesus said, born, born again. Jesus said, born, born again. Jesus said, born, born again. Born again. दूरी के संस्कार
दोरीक संस्कार आमकां नव्यान जल्मूक आपयता. दोरीक संस्कार आमकां नव्यान नवी जावंक आपयता. हेच बागेवन पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता. You are buried with him in baptism into his death and raised in new life. आमी जेजू क्रिस्ताच्या बातिजमा वरवीं जेजू क्रिस्तान आमी मेल्या आनी ताचे बरोबर आमी नवी मनशां जावन उठलीं. We are buried with him, baptism into his death. And raised in new life. जेजू मेलो, जेजूक फणान पुरलो आनी जेजू नव्यान उठलो. क्रिस्त जिवीत, नवें जिवीत. क्रिस्त जिवीत, जेजू क्रिस्ता बरोबर नवें जिवीत. देणे आमकां फावो कर. हें देणें काळोखान असल्यांक फावो कर. हें देणें पातकान जियेतल्यांक फावो कर. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. आयज लिकून कोणेच तर जेजूक स्वत मानूंक नासल्यार, जेजूक स्वत मानूंक नासल्यार स्वत मानून घे. स्वत मानून घे आनी तूं नवें जिवीत आपणायतलो. जुवांचे शबदमान पयलो आविसूर वडी 12. John chapter 1 verse 12. Who receive him, believe in his name, right to become a children of God. जी कोण जेजू क्रिस्ताची बाबार्थ उरतात, ताचे नांवाचेर बाबार्थ उरतात, तांकां देवाची भुरगीं जावचें देणें फावो केलां. ताची बाबार्थ दवर. बाबार्थ दवर. तूं देवाचो पूत जावंक सोदताय, देवाच्या उतराची बाबार्थ दवर. नव्यान जल्मूक पावतलो. John chapter 3 verse 5. Unless you born of water and spirit, you cannot enter the kingdom of God. उदक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची खुणा, बातिजमाची खुणा, आनी स्पिरीट ही तिरावणेच्या संस्काराची खुणा. Born of flesh is flesh, and which is born of spirit is spirit. जी कुडीन जल्मल्यान ती कूड, जी आत्म्यान जल्मल्यान ते आत्मो. John chapter 3 verse 6. कुडीन आमी जल्मली, आत्म्यान आमी जल्मची गरज. देखून जेजू सांग, जेजू हांव नव्यान जल्मूंक सोदतां. तुजे बरोबर नव्यान उठूंक सोदतां. नवें रूप घेवन जेजू हांव नवो जावंक सोदतां. म्हाका बळ दिलोनी जे काळोखान सांडला थंयसर नव्यान उठूंक म्हाका बळ दिलोनी.
चेपातकान हांव उसकूच जावन पडला थंयसलो उठूंक म्हाका बळ दिवन ज्या चिंतनांनी ज्या प्रश्नांनी म्हाका सांडयला ती चिंतनां आनी सपनां जेजू हांव तुका वेडयता. Jesus born again. Jesus born again. Jesus born again. Born again. Jesus born again. Jesus born again. Jesus said born again. Born again. संसार म्हाका हारोवंक सोदता, हो संसार म्हाका आपल्या वाटांनी ओडूंक सोदता, हो संसार म्हाका काळोखाचो दूत जावंक सोदता, हो संसार म्हज्या मनान प्रश्नांनी म्हाका काळोखाची वाट दाखोवंक सोदता. जेजू हांव नव्यान तुजे सुवेन चलूंक सोदता. I want to become a new creation. Lord, bless me. Bless my family. Bless my friends. Bless my neighbors. Bless all those who are under darkness. Change the whole world and make this world a new world. जेजू म्हणटा चल नव्यान, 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 जेजू म्हणटा चल नव्यान. Jesus said born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Born again. Hallelujah. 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 Lord bless us, bless us, bless us, abundant grace. Bless you, bless you, bless all our families, all the youth, bless the Lord, all the youth, those who are darkness, bless them, all the people, those who are longing, struggling in their life, bless them, all the people who want to see your face, bless them, all the people they are under the bondage, bless them, all the people those who are suffering various diseases, bless them, their mind, heart and soul, bless them, O Lord. Hallelujah, hallelujah, you are only hope, you are only hope. Born again. Born again. Jesus said born again. Born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Jesus said born again. Born again. पावन भयणो
देव सगळें बदलूंक शकता. मरणाचेर ताणें जैत केलें, कोशांचेर ताणें जैत केलें, एकसुरपणाचेर ताणें जैत केलें, हे संवसाराच्या मनशाचेर ताणें जैत केलें. सगळ्यो पदव्यो ताका दामूक आनी चेपूंक सोदताल्या, हे पदवींचेर ताणें जैत केलें. तुज्या जिवितांत जैत करूंक तो बोळ जाता. तुका आशिर्वाद दिता. वेळार दिमी घालुया, दिमी घालुया. फुडें तुज्या घरांत सगळें बरें आसा जायत, पूण कोणा खातीर दिमी घाल. कोणा खातीर दिमी रावून माग. मागात. मागात तुमी घेतले. मागात तुमी घेतले. सोदात तुमकां मेळटलें. सोदात तुमकां मेळटलें. सोदात तुमकां मेळटलें. दारार मारात. दारार मारात, दार उगडटलें. दारार मारात, दार उगडटलें. पातकी बागेवन जाली. The sinners turn sin. कितले म्हूण ओस्कोत मनीस बागेवन जाले. मारिया मागदालीन कितली म्हूण ओस्कोत ओस्तोरी ती. 7 देंवचार बसलेले. जिवितांत चेपाक कसलोच अधिकार नासलो. जेजून तिका बदलली. जेजू तुका आनी म्हाकाय बदलूंक सोदता. Jesus want to change the whole world from fear of corona. Let us pray for all the people. Let us pray all the doctors tirelessly working for us. All the police, all the health workers, all the government officials, bless them. Let us pray for all our youth. They may come to Jesus. सगळीं तरणाटी जेजूच्या पावलांत सोशियो. जाणवायेन वाडूं, गिन्यानान वाडूं, कुरपेन वाडूं. हे भशेन आमचे पिडीन आसल्या भाव भयणां खातीर मागुया. दोतोरांक ही पिडा मेळना. हे भशेन अनिता ही आमची भयणी खातीर मागता. बेटा ही आमची भयणी खातीर मागता. फ्रांसीस ही आमच्या भावा खातीर मागता. जायते जाणांनी माग म्हूण सांगला दुनिया. अशें अदीक तूं तांकां बरो वळखताय दुनिया. तांकां बळ दी, शक्ती दी. आख्खी पवित्र सभा तुज्या पांयाशी दवरता दुनिया. पाप साहेब फ्रांसीस, सगळे कार्डिनल, सगळे संवसाराक तुजे दूत कशे तुजे नांवान वावर करता ते आमच्या बिस्माक तुका समर्पिता. कितले बिशप हे पिडीन सांपडल्यात. तरेकवार अस्कोतेन अस्कोत जाल्ल्या ह्या बिशपांक तुजें बोळ मागता. दुनिया तुका भेटयता. आमची यादनीक भावांक तुका भेटयता. ह्या यादनीक भावांची आशिर्वाद कर. तुवें मागल्यात तांकां आनी तुवें पाठयल्यात. आपले पोरचीक तुजो उपकार जावं. आपल्या अस्कोतायेंतल्यान तुजो उपकार जावन तुजो मोग तांकां दिवं. यादनीक भावांचेर, माद्री भयणीचेर आशिर्वाद मागता. हे माद्री भयणीक राखणी सांबाळ. जिविताच्या घडामोडींनी
तुका पुरगुडटात ते तरी एक वार भाशेन पुरगुडटात दुनिया पाव तांकां हे वेळार तुका समर्पित हांव सगळे आमचे डिकन भाव आसात 13 सुमार डिकन भाव ह्या म्हयन्याचे 28 तारखेर सांकवाळ सांज जुजेबाजाची आदली जी जुंय तुवें चीट बरयली त्या जाग्यार तांकांय ही मागणी मेळची आसा देवूय तुजो आत्मो सगळ्या आमच्या सिमनारीश भावांक राख आनी सांबाळ हे भशेन जायते आपूण येवचे खातीर मागता जे तरणाटे जे भुरगे जी चेडवां कॉन्वेंटान आनी सिमनारीन वचूंक सोदतात तांकां तुका समर्पित आनी सगळे मनीसकूळ तुज्या पांयशी दवरता दुनिया आनी सगळ्या मनशा कुळाची तूं किल्लो तूं आसरो सर मनशांक राख आनी सांबाळ बुक ऑफ साम 91 स्तोत्रांचें पुस्तक 90 आनी 1 जो मनीस भोव वोट्या देवाक शरण येता आनी सर्वेस्पराची सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजो किल्लो म्हजो देव तुजेर विस्वास दवरता तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडीतलो तोच तुका निवारतलो आपल्या पाकोट्यांनी तुका लिपयतलो ताच्या पाका खाल तुका आसरो मेळटलो रातच्या दाचेचो वो दिसाचो सोडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना काळोखान पितोले पिडेक वो दनपारचो नाश कोत्तल्या वरिश्ठाक तूं भिवचो न्हय तुजी कुशीक हजार जाण मरून पडूं तुज्या उजव्याक हाताक 10,000 शेवटून वचूं तुजेर सुरशी कसलेंच वायट पावचें ना ताचें विस्वाशीपण तुका राखतलें आनी सांबाळटलें तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नुस्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली सर्वेस्पूर मोचे शरण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव वोट्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना तुज्या तुंबू सुरशी पिडा पावचीच ना खंयच्यानूय तुवेशी तुका राखूंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम घाला पात्राक तुजो पाय आडलो ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले सरपांचीर आनी
पुरुषांचेर पुरुषांचेर तूं चलतलोय तूं चलतलोय शिवांक शिवांक आनी आनी नागांक नागांक तूं तूं मोस्तितलोय मोस्तितलोय तो मोगान मोगान म्हाका म्हाका चिकटून रावता देखून चिकटून रावता देखून हांव हांव ताका ताका निवाडटलों निवाडटलों तुजें म्हजें म्हजें नांव म्हजें नांव तूं तूं वळखताय देखून वळखताय देखून हांव तुका हांव ताका राखतलों राखतलों तो तो म्हाका म्हाका उलो मारता उलो मारता तेन्ना हांव हांव ताका ताका जाप दितलों जाप दितलों आकांतान हांव हांव ताच्या ताच्या सांगाताक आसतलों आसतलों हांव ताका वाटायतलों वाटायतलों आनी व्हड करतलों व्हड करतलों लांब आंग दिवन ताका ताका दादोशी दादोशी करतलों म्हजें तारण पडूंक ताका फावो करतलों हालेलुया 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 Tus mozos tus mozos raconda tus mozos mogale tus mozos de Yes, Lord, I am under your protection. No evil has power to attack me. तुका हांव बुजता तुका हांव मार्गां दिता आनी तुजें रूप पळोवन नवें जिवीत जिवोवंक हांव सोदतां सगळी महिमा मार्गां वंदन सगळ्या मनशाक तुजो आसरो तुजी कृपा सगळ्या कासांता तुका आर्गां दिता सगळ्या जिविता तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळी सुखी तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया